दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। सुम्या मंदिरात तुझ्या अर्घा दिवसर उपकाराक तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता अंतराळी फुलांक तूं सोबयता अंतराळी सुकण्याचो पोस करता तांच्या किसळ आमचो मोग करता बापय परी आमकां सांबाळता जमल्या सोम्या मंदिरात तुझ्या अर्घा दिवसर करून तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता। मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक सांजुदाच्या पुंतळाक मोगाचो स्वागत मागता। एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया, एकामेका खातीर मागया। विशेश करून बरो पावस दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया। फाटल्या दिसांनी जायते आमी मागणें केल्लें आसा पावसा खातीर आनी देवान आमचें मागणें आयकून बरो पावस दिला त्या पासत देवाक आमी अर्गां दिवया आनी देवाची कृपा ससाय आनी की जायते मापान आमच्या पृथ्वेचेर वतून दी। बरो पावस आमकां हो जावं दी म्हूण ह्या संदर्भार मागया। ह्या संदर्भार आज विशेश करून अर्गान तेसां पासून मीस भेटयता फबियनी जेस्सी मेंदोन्सा दोवा कतर तशेंच देवान आपणाक केल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन भेटयतात नतालियन डिसोजा आनी कुटुंब दुबाय। देवदीन मार्सेल लोबो हेच्या आत्म्या मीस दिता नतालियन डिसोजा दुबाय। देवदीन जोकीम आनी बॅप्टिस्ट डिसोजा हांच्या आत्म्या मीस दिता नतालियन डिसोजा दुबाय। देवदीन सिसिली आनी मोंती डिसोजाच्या आत्म्या पासून मीस दिता नतालियन डिसोजा दुबाय। देवदीन फ्रांसीस आनी रवी हांच्या आत्म्याक मीस दिता नतालियन डिसोजा दुबाय। कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या आत्म्यांक मीस दिता नतालियन डिसोजा दुबाय। तशेंच देवान आपणाक केल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन मीस दितात वॉल्टर पिरेर आनी कुटाम दुबाय। तांचे ते बसती विशेश करून ह्या संदर्भार मागया। जे कोणा मागतान बसयला उगडास कडून तांचे बसूत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे क्रिस्तती म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत कोलकाताची तेरेस मादर तेरेसा हिचे उगडास कडून असो फेस्त आचरण करता। ह्या संदर्भार सोमया देवान मदर तेरेसाक आपणाचे हातेर कशें दिलें सोमयान सोमया सो उजवाड सोमया तावन घेतिल्लो उजवाड तिणें मनशां मुखार तो परगट केलो, प्रदर्शीत केलो आनी ह्या मुखांतर जायतो लोक देवाक अर्गां दिवंक लागलो। ह्या संदर्भार उजवाडाची भुरगें कशें ती जाली आनी आमी उजवाडाची जावंक उजवाडांत जिवंक दिसाची भुरगीं जावंक आयच्या पयल्या वाचपांत सांव पावलो ते सोलोनिका घरां बरोवन उलो दिता, तुमी उजवाडाची भुरगीं जायचे, उजवाडान तुमी जियेचे, दिसा उजवाडाची भुरगीं जावंक देवाचो आदार आनी कृपा विशेश करून ह्या संदर्भार मागया। ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत भोवते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया, नितळ काळसा मनांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया। कळसांत हांव दुग्धन बोगसाणें मागतल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकूत कर, सुम्या काकूत कर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सुम्या काकूत कर, सुम्या काकूत कर, सर्व पदवेदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक। प्रार्थुया। एक घडीभर दोळे धांपया आमच्या आमच्या तेसांवां खातीर गरजां खातीर विशेश करून मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, धर्मदूत देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्ता मानून घेवंक आनी तुका वळखूंक फावो कर. अशें आखे प्रतिमेचेर तुजे पवित्र सभा वाडत वचों. भाग्यवन कोलकाताची तेरेस तुज्या उजवाडान दियली आनी तो उजवाड मनशां मुखार परजळसो केलो आनी जायतो लोक तुका वाखाणूंक लागलो. त्याच उजवाडाच्या बळान आमी उजवाडान जिवंक जायची कृपे दिनी आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सां पावलून तेसालोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयच्या घडये हें घडटलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरीं जाणात. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एकाच साणें तांचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतलीं सुकोवन घेवंक तीं सकचीं नात. पूण तुमी भावा भयणीनो काळोखांत नात, देखून तो दीस एका सोरा बरी येवन तुमकां सांपडावन घालिसो ना. तुमी सुमेस्त उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं. आमी रातीचीं न्हय, काळोखाचीं न्हय, देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगार जागृत आनी चतूर रावया. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मोंक ना, बगार सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्यांत. आमी जिवंत आसूं वा मोर्न वसूं ताचे सांगाता आमी जियेसय म्हूण तो आमचे पासत मेलो. अशें आसता तुमी येदोळ पर्यंत केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. ह्या जिवितांत सर्वेस्पोराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पोराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. सर्वेस्पोर म्हजो बुजवान, तोच म्हजो तारो, हेर कोणाक हांवें भियेज. सर्वेस्पोरस म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें कांपज. ह्या जिवितांत सर्वेस्पोराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. एक उपकार सर्वेस्पोरा लागीं हांवें मागला, आतांय दीस म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पोराची घरी हांवें बिडार करून सर्वेस्पोराचें स्वादीपण साको. ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घे. ह्या जिवितांत सर्वेस्पोराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. उडयेक प्रवादी आमचे मोदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्परा तूं सुबर्ता मार्ग परगट करूं म्हजें वंट आनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बघे लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू कापेरनांव नांवाच्या गलिलियेच्या शहराक देंवोन गेलो. थंय तो साबाताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताजी शिकवण आयकले सक्कड ताका विस्मीत जाताले. त्या सिनोगांत देंवसा लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्या ताळ्यान अशी बोब मारली, नजरेताच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय मू? तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, तोंड दम आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्यार देंवचारान समेस्ता मुखार ताका धरणीर आड घालो आनी ताका कांयच बादा करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसलीं उतरां हीं? अधिकारान आनी पदवीन देंवचाराक तो फरमायता आनी ते भायसान वेतात. जेजू विशयांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांतांनी गाजली. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू गलिलिया प्रांताच्या कपेरनांव नांवाच्या गलिलियाच्या शहराक थंयसर गेलो आनी थंयसर तो साबाताचो दीस, शनवाराचो दीस, सिनोगाक तो गेलो. थंयसर देवाचें उतर तो परगटतालो आनी देवाच्या उतराचेर अशें तो शिकयतालो, सक्कड विजमी जाताले. खंय तावन हाका ही जाणवाय, खंय तावन हाका हो अधिकार. कित्याक म्हळ्यार ताणें उलोवची रीत, ताणें सांगची उतरां कडक, कॉम्प्रोमायज नातली, कोणाक समाधान करूंक संतोश करूंक तो उलयनातलो. आनी देखून सोम्याचें उतर दोन दरींच्या तलवारी बरी येतालें, दोन दरींच्या तलवारी बरी. एब्रेवकारां बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा, देवाचें उतर दोन दरींच्या तलवारी बरी, तलवारी बरी, तें सवरता आनी तें बेणटा, सवरता तें बेणटा. देखून तें उतर आयकतना थोड्यांक दूख भोगता, थोडे पश्चाताप पावतात, थोड्यांक बेजार जाता, थोडे रागार जातात, थोडे उपराटे रावतात. कळ्ळें गी? हें म्हाका म्हळें ताणें, म्हजी निंदा केली, म्हाका अपमान केलो, अशें चिंतना येतात. म्हळ्यार देवाचें उतर हजारो लोकांच्या कानाक पडटना थोडे तें संतोशान घेतात, थोडे तें घेवन पश्चाताप पावतात, थोडे तें घेवन आपूण बदलावण जायचें म्हूण अशें येतात, थोडे ते म्हज्या बरेपणाक देव सांगता म्हूण मानून घेतात. कांय थोडे ते कांय थोडे आसा तशें घेनात, कांय थोडे कांय थोडे तें उतर आयकल्ले ते रागार जातात, कांय थोडे बेजार जातात, कांय थोडे दुखेस्त जातात, कांय थोडे मोसरान भरतात. हां, हाका खंय तावन ही जाणवाय पळया. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर जेजू उलयता तीं उतरां आयकल्ले थोडे विस्मीत पावले, विस्मीत पावले, विस्मीत पावले. म्हळ्यार जेजू वळखल्लो, जेजूच्या गांवचो थोडो लोक आसलो कोण ना. देखून थोड्यांनी म्हणलें, हो त्या सुताराचो पूत न्ही वे, कार्पेंटर आचारी त्या जुजेचो पूत न्ही वे, खंय तावन हाका ही जाणवाय मेळ्ळी? पोर मुसोर स्टुलां वोन आसलो, पोर मुसोर मोणयो करनासलो, आतां खंय तावन ही जाणवाय मेळ्ळी? तो त्या मुरयेचो पूत न्ही वे, ताचे भाऊ ताचे भयणी आमचे संगत आसात न्ही वे? खंय तावनी ताका जाणवाय. थोडे विजमीत जाले, थोडे विजमीत जाले आनी थोडे संतोश पावले. देव आमचे मदें आसा, एक श्रेश्ठ एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला म्हणून थोडे संतोश पावले. कित्याक देवाचें उतर जेजू मारिफात ताणें आयकून पळयतना तांची काळजां मनां ददोशी जाली, ददोशी जाली, संतोश बरी ते जाले आनी देवाक वरसूंक लागले आनी म्हणाले व्हड प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला म्हणाले. पळया आनी थोडे म्हणाले, आनी थोडे म्हणाले, आनी थोडे म्हणाले उरी जाय की देवाचो पूत. कित्याक म्हळ्यार तो सरयांक करता, विस्मितांक करता, अजापांक करता. पळया हाच्या सुवातेंत एका देंवसाराक जेजू धांवडयता, देंवसाराक धांवडयता. तुमी जाणां ते देंवसार म्हणटा ना सगळ्यांकी बे न्ही सिंती बॅग सोडून उरल्यांक पुरा बे देंवसाराचें. कित्याक म्हळ्यार देंवसारा पळयल्लो कोणी ना, पळयलें गोत्तू ना. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या कालारी देंवसार म्हणटाना चड बें आसले लोकांक आनी हांगासर एकलो देंवसार लागलो मनीस आसलो, तो उसांबळ जातालो, तो बोब मारतालो, तो खामतालो, तो कुडपितालो, तो आशिल्ल्यांक पुरा आ लोटून घालतालो. थंयसरले एक देंवसार लागलेलो मनीस हांगासर आसलो. जेजूक पळयत आसतना व्हडल्यान बोब मारली आनी म्हळें तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय, आमी आमचेतल्याक हांगासर आसल्या, तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय, आमी ह्या संवसारांत राजवटकी चलोवन आशिल्ल्या, अनितीची राजवटकी, असताची राजवटकी, मारांची, फटींची, नासमाधानाची राजवटकी चलोवन आशिल्ल्या, अशांतीची राजवटकी चलोवन आशिल्ल्या, मोसराचें हग्याचें सगळें राजवटकी आमी चलोवन आशिल्ल्या. सगळो संवसार आमच्या मुठी भितर आमी दवरला. असत, अनीत, अन्याय, वायट, खोटेपण, झगडें, गलाटो, मोसोर, राग, हगें हें सगळें आमी विस्तार अशें केलां आनी थोड्या मनशांक आमी बंदेन दवरल्यात. थोड्या मनशाच्या आंगार आसून आमी अधिकार चलयता. तूं आमच्या खबरे कित्याक आयलाय, कित्याक आयलाय, कित्याक तूं नेर उमटूंक आयलाय, कित्याक तूं लुवणी करूंक आयलाय, लुवणी कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमी आयकता न्ही गी. स्नानीक जुवान म्हणलें देवाच्या क्रोधांतल्यान बाचाव जातात म्हूण तुमकां कोणें सांगलें. रुखाक कुडार मारून जाल्या रूख पडोवंक मात्र बाकी आसा. ताणें आसुडच्याक तडपें हातीन धरलां, दानी आसुडच्याक, आनी तो आसडूंक सुरू करता. पोल उज्यान घालना आसतलो बरें तुप्यांनी भरतलो. न्हीद करच्याक तो आयला, न्हीद करच्याक. देखून तूं आमच्या खबरेक कित्याक न्हीद करूंक आयलाय, आमकां कित्याक राजवटकी करूंक दिनाय. कित्याक जेजून म्हणलें हांव सत वाट आनी जिवीत, सत वाट आनी जिवीत. आनी सताची राजवटकी चलोवंक जेजू आयलो, नितीचें साम्राज्य बांदूंक जेजू आयलो. देखून ताणें म्हणलें, ताणें म्हणलें म्हजें घर देवाच्या मागण्याचें घर, तें स्वरांचें भुंयार करिनाकात. अनीत अन्याय थंयसर जावचो ना, जावंक नजो अशें तो उलयतना ह्या देंवचारांक भिरांत उडता आनी म्हणटा आमच्या खबरे कित्याक आयल्या तूं, आमी जाणा तूं कोण म्हूण, तूं सादारण न्ही, तूं देवाचो भाग्यवंत, तूं देवाचो भाग्यवंत, तूं आमकां भियेनाय, तूं आमकां भियेनाय, खोट्या मनशां भियेनाय, खोटेपणा भियेनाय, तूं तूं धैर्यान आसाय, तूं अधिकारान भरलेलो, देखून तूं कोण म्हूण आमी स्पश्ट जाणा म्हणटात, स्पश्ट जाणा. देखून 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 आमी तुका, आमी तुका भियेता. देखून जेजू म्हणटा तोंड दाम, तोंड दाम आनी ह्या मनशा तोंड भायर वच. आनी ते पळोवन धांवले, पळोवन धांवले कित्याक, पळोवन धांवले कित्याक म्हळ्यार हो रचणार जेजू, रचणार जेजू, रचणार तो देव, अधिकार आसलेलो मनीस, अधिकार आसलेलो. देखून ते पळोवन धांवले आनी पळयले सगळे विस्मीत जाले, सगळे अजाप जाले, सगळे अजाप जाले. कित्याक म्हळ्यार तांच्या दोळ्यांनी रूप रूप पळयलें तें घडीत, रूप रूप पळयलें तें घडीत, जेजून केल्लें तें. आनी ते म्हणाले पळया ते म्हणाले कसलीं उतरां हीं अधिकारान आनी पदवेन देवसराक तो फरमायता. अधिकारान आनी पदवेन कसलो अधिकार? सर्गीच्या राजाचो अधिकार, सर्गीच्या राजाच्या सिंहासनाचो अधिकार, सर्गीच्या राजाच्या सिंहासनाचो अधिकार, देवाचो अधिकार, देवाचो अधिकार. देखून त्या अधिकारान तो फरमायता पृथ्वेर आसलेल्या सगळ्या खोट्या स्पिरितांक, पृथ्वेर आशिल्ल्या सगळ्या खोट्या देवसारांक, खोट्या आत्म्यांक तो फरमायता, खोटेपणाक तो फरमायता, अनितीक तो फरमायता, अन्यायाक तो फरमायता आनी सगळें झाडणं नितळ करच्याक तो फरमायता. ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असली सकत जेजूक आसली, असली सकत. कित्याक म्हळ्यार तो कोणाकच तो भियेनातलो, कोणाकच कोणाची पर्वा ताका नातली. कित्याक तो नितीचो मनीस, तो सताचो मनीस, तो उजवाडाचो मनीस, उजवाड. देखून आमी क्रिस्त उजवाड म्हणटा न्ही गे, न्ही गे. पास्कांच्या फेस्ता दिसाय पास्कांची वात जळोवन म्हणटा आमी न्ही, ओ क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटा न्ही. ताका तुमी कितें म्हणटात? देवाचे व्हड उपकार म्हणटा आमी. पळया, ओ क्रिस्ताचो उजवाड, क्रिस्त उजवाड. देखून हो उजवाडाच्या राती, उजवाडाच्या राती हें फेस्त आमी आचरण करता न्ही गे. बेळाकिना हब्बा म्हणटात कन्नडान इस्टर. तशेंच क्रिसमस फेस्त न्ही गे, क्रिसमस फेस्त न्ही गे, नतालांचें फेस्त न्ही गे आमी आचरण करता. सुर्याचें फेस्त जावन, सुर्याचें तुमी जाणां नतालांचें फेस्तां पळयलें थंयसर तें फेस्त सुर्यादेवाक मानकन करताले. 350 वर्सां म्हळ्यार थंय जेजू जल्म जल्मल्ल्या काळार 350 वर्सां पर्यंत 325 AD पर्यंत हें फेस्त सुर्यादेवाक आराधन करून आचरण करताले. ताज्या उपरांत हें फेस्त तें जेजूच्या जल्माचें फेस्त जावन बदललें आनी जेजूचो संवसाराचो उजवाड, जेजूचो संवसाराचो उजवाड, जेजू संवसाराचो सुर्यो, सुर्यो तो उजवाड, उजवाड. उजवाडांत आमकां मेन दिसता, उजवाडांत आमकां मेन दिसना, उजवाडांत आमकां स्वस्थ दिसता. काळोखान मात आमकां बें, काळोखान मात आमकां बें, काळोखान मात आमकां कावजेणी, काळोखान आमकां मात्र भिरांत. देखून हो उजवाडांत कसलेंच बेना. आमी कोणाचीं भुरगीं जाय जंय आमकां, आमी कोणाचीं भुरगीं जाय जंय? उजवाडाचीं भुरगीं जाय जंय, उजवाडाचीं, काळोखाचीं न्ही. काळोखाची कोणाक, काळोखान कोण राजवडकी चलयता? काळोखान कोण राजवडकी चलयता? काळोखान देवसार राजवडकी चलयता, देवसार काळोखान राजवडकी चलयता. देवसाराचीं कामां काळोखाचीं कामां, काळोखाचीं कामां. काळोखान ताणें भोंवचें, काळोखान ताणें दोसचें, काळोखांत ताणें रडचें, काळोखान ताणें उपाद्र दिवचें न्ही गे. आनी देवसाराचो पाटलाव करतल्यांचीं कामां काळोखाचीं, काळोखांत अनितीचें, काळोखांत अन्यायाचें, काळोखांत पितुरीचें, काळोखांत घुसपट गोंदळाचें कामां काळोखांत करचीं. काळोखांत, काळोखांत चोरांचीं, रवडींचीं आनी कोणाचीं पुरा कामां काळोखांत जातात. काळोखांत उजवाडाक येवंक भियेतात ते, उजवाडाक येवंक भियेतात. कित्याक ते फट, ते अनीत, ते अन्याय, ते सगळें खोटेपण तांचें तें आसा. देखून उजवाडाक येवंक भियेतात, उजवाडांतल्यान पयस रावतात ते, पयस रावतात. देखून ते भियेतात, ते उजवाडाक येनात, काळोखाचे मनीस. देखून आयच्या पयल्या वचपांत सांव पावलो ते सोलनिका घरा बरो म्हणटा, तुमी उजवाडाचीं भुरगीं, उजवाडाचीं, काळोखाचीं न्ही. तुमी उजवाडाचीं भुरगीं कित्याक क्रिस्त आमचो उजवाड. सक्रामेंत आमी दवरतना हांगासर सक्रामेंत दवरतना, सक्रामेंत दवरचें एक एक हें आसा, मॉन्स्टर म्हणटा ताका न्ही गे. आं, तातूंत पळयता आमी जेजू सक्रामेंत दवरतना ताच्या भोंवतणी सुर्या बरी किरणां आसात. हांगासर पळयतात तुमी तबेरनाकलाक न्ही गे, सुर्या बरी किरणां आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजूस सुर्यो, जेजूस उजवाड, जेजूस उजवाड, संवसाराचो उजवाड, उजवाड. आनी ह्या उजवाडाचीं भुरगीं आमी जावंक जाय, उजवाडाचीं भुरगीं आमी जावंक जाय. देखून तो म्हणटा, तुमी समेस्त उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं, दिसाचीं. आमी रातीचीं भुरगीं जावंक नजो. रातीचीं भुरगीं देंवसराचीं, आमी दिसाचीं भुरगीं देवाचीं, सोम्याचीं भुरगीं, रातीचीं भुरगीं देंवसराचीं. देखून आमी उजवाडाचीं भुरगीं जाय जय, आमी काळोखाचीं न्ही, काळोखाचीं न्ही. देखून आमचीं कामां उजवाडाचीं. उजवाडाचीं कसलीं कामां? उजवाडाचीं कामां मोगाचीं, उजवाडाचीं कामां सेवेचीं, उजवाडाचीं कामां नितीचीं, उजवाडाचीं कामां सवस्तकायेचीं, उजवाडाचीं कामां, शांती समाधान हाडचीं, हीं सगळीं उजवाडाचीं कामां. सत, मोग, नीत, सेवा, शांत, समाधान हें सगळें उजवाडाचीं कामां. काळोखाचीं कामां आकांत, भिरांत, आ मागीर अशांती, अनीत, अन्याय, व्यभिचार, पोजडेपण, खोटेपण, अनीतपण, बास्कळपण, हें सगळें काळोखाचीं कामां, काळोखाचीं. देखून ह्या काळोखाच्या कामाक पाठ करा म्हणटा जेजू. ह्या काळोखाच्या कामाक पाठ करा, काळोखाच्या संगतीन पाठ करा, देवसराच्या कामाक पाठ करा. देखून पवित्र स्नाना वेळा आमी नव्यो भासवण्यो करता न्ही गे. देवसरा तुमी पाठ करतात मो? आं, म्हटल्यार सांगा, देवसारा तुमी पाठ करतात मो? सर ताच्या करण्यांक तुमी पाठ करतात मो? सर ताच्या बुलोवण्याक तुमी पाठ करतात मो? पळया, पाठ करी जाय ताच्या करण्यांक, देवसाराच्या करण्यांक, देवसाराच्या बुलोवण्यांक, देवसाराच्या सगळ्या ताळण्यांक, नाटण्यांक आमी पाठ करूंक जाय. आमी देवाच्या कामाक फूड करूंक जाय, देवाच्या मोगान आमी चियोंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी संवसाराचो उजवाड. कोण उजवाड? आमी, हरी एकलो. जेजूचो पाटलावदार हरी एकलो संवसाराचो उजवाड. आनी जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळ जाय, तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळ जाय. आज ह्यो वाती जळटात, वाती जळटात, वाती कोणा खातीर जळटात? आपणा खातीर जळटात की वाती कोणा खातीर जळटात? आमचे खातीर, संवसारा खातीर, पेल्याच्या बरेपणा खातीर त्यो वाती जळटात. पूण ती वात जळटना ती वात तशीच उरता, करगता करगता करगता, निमाणें मायाक जाता. देखून जेजू म्हणटा तुमी उजवाड, तुमी उजवाड, संवसाराचो उजवाड, संवसाराच्या बऱ्यापणा खातीर तुमी उजवाड, संवसाराच्या अभिवृद्धी खातीर तुमी उजवाड, उजवाड. देखून उजवाड खंय दवरी जाय? तो उजवाड दिवटोणे दवरी जाय. सगळ्यांनी तो उजवाड पळय जाय, सगळ्यांनी तो उजवाड पळय जाय. आनी उजवाड पळयल्ले आनी सगळ्यांनी सर्गीच्या बापाक महिमा दी जाय. कित्याक म्हळ्यार ती उजवाडाचीं कामां, उजवाडाचीं कामां. देखून तो म्हणटा तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं. उजवाडाच्यो बऱ्यो करण्यो, मोगाच्यो, सेवेच्यो, भोगसण्याच्यो, शांतीच्यो, समाधानाच्यो, सवस्तकायेच्यो, ह्यो सगळ्यो बऱ्यो करण्यो तो पळोवं आनी कोणाक महिमा दिवन दीत? सर्गींच्या बापाक महिमा दिवन दीत. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा भगवंत कोलकत्ताची तेरेज, मदर तेरेजा म्हणटा न्ही, आमच्या मोगाची मदर तेरेजा. तिच्यो भयणी हो संवसारभर आसात, आमच्या कोडयाळ्यान ती आसात. मदर तेरेजा आमच्या मंगळुराकी आयिल्ली न्ही, मंगळुराकी आयिल्ली, सुमार वर्सां फुडें आयिल्ली ती मंगळुराकी. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ही गांवांत युरोपाची, युरोपांत जल्मून वाडल्ली ती. लोरेतो कोवेंतांत ती शिकोन आसली. भारतांत दार्जिलिंगाक, दार्जिलिंगाक ती रेतिरेक वयताली. ट्रेनार तिका देवाचें उतर आयकूंक मेळ्ळें, तूं म्हाका सोदून रेतिरेक दार्जिलिंगा भायर सरल्याय, कोलकोत्ताच्या राज रस्त्यांनी थंयसर हांव वळवळून आसा, थंयसर हांव कश्टून आसा, थंयसर हांव मरोन आसा, कचऱ्याच्या डब्यांत सुणीं म्हाका खातात, पोटाक नासतना वळवळून भुकेन मरोन आसा, कोडाचे पिडा लागून कुसोन हांव वळवळून आसा, आनी ताका थंय सोडन तूं रेतिरेक भायर सरल्याय, वस पाटी वस, कचऱ्या डब्यांत आसलेल्या भुरग्यांक उखल, ताची आवय जा, कोडकार कोडाचे पिड्यान कश्ट येतल्यांचे गायी तूं नितळ करी, वस. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एका तरणाट्या एका सिस्टरीक असलें आपोवणें देव दिताना हें काम करचें करचें एक सवाल कशें करचें गी नाका, हाका सांगात मेळत गी ना, पाठिंबो मेळत गी ना. पाटी येता ती एक निर्धार करता आपूण ती सेवा करतली, आनी वडिलांक सांगलेल्या वेळार वडिलां तिका सपोर्ट करनात, वडिलां तिका उत्तेजन दिनात. ह्या संदर्भार एकांग रितीन एकलीच भायर सरता ती, एकलीच भायर सरता. कांय तिचें दिसपडटें, कांय एक जोडी उस्तर एका रुखाच्या मुळा, एका रुखाच्या मुळा, एका रुखाच्या मुळा तेचें कापडच बांदून पाळणें करना, एका रुखाच्या मुळा ती ताचें काम सुरू करता. पळया, कचऱ्या डब्यांत रडटल्या भुरग्यांक पेट्याच्या तोंडांतलें बाचाव करून थंयसरान पोसता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. बऱ्या मनाच्या मनशाचो सहकार तिका लाभता. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तिचीं बरीं कामां, सेवेचीं कामां, मोगाचीं कामां, मैपासाचीं कामां ती पळोवन एक आवय कशें, एक आवय भुरग्यांक पोशिल्ले बरी, एक कोंबी आपल्या पिलांक राखून व्हेल्ले बरी, ती तिणें काम तिणें सुरू केलें. आनी तिचें काम पळोवन जात कात मत नासतना, भेद नासतना सगळ्या लोकांनी तिका कुमक केली. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हजारांनी हजार निर्गातीक, हजारांनी हजार पिडेस्त, हजारांनी हजार कोडकार सगळे तिच्या हाताखाल बरे जावंक लागले. मानसीक पिडे वळवळटले, विविध नमुन्याच्या पिडेक वळख जाल्ले जायते जाण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तिच्या पवित्र हातांनी ते बरे जाले, बरे जाले. जिणी परिवर्तन केली, संतोषाचें, समाधानाचें, उजवाडाचें जिवीत जिवंक लागले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. संवसारभर तिचे तिची तिची कवेंतां उगडलीं, संवसारभर तिच्या मेळाची धर्म भयणी हो वावर करी लागली. आनी अख्ख्या संवसारार ही कोलकोताची तेरेज, भाग्यवंत तेरेज, जिवंत आसतनाच भाग्यवंत तेरेज, मदर तेरेसा म्हणून नांव. मदर सगळ्यांची आवय जाली ती. ती आवय फकत म्हजी तुजी न्ही, ती आवय सगळ्या जाती कातीच्या, सगळ्या देशा भासांच्या, सगळ्या संवसाराच्या राष्ट्रांची आवय जाली. सगळ्या गांवांत न्ही, सगळ्या राष्ट्रांनी, सगळ्या संवसारांत तिका मदर तेरेजा म्हणटात, आवय म्हणटात. कित्याक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार ती सोम्याचो उजवाड जाली. सोम्याचो उजवाड ती जाली. सोम्याचो उजवाड तिणें फांकयलो. आपणाचो उजवाड न्ही, सोम्याचो. ती स्वस्थ जाणां आसली. देखून कोणी एकलो मनीस आयलो खंय तिचे लागीं, म्हणालो खंय, म्हाका 1 लाख रुपये दिल्यार हांव हे खोडकारांचे गायी दुतो नासलो. तवळ ती म्हणाली की म्हाका 5 लाख दिल्यार हांव ह्या खोडकाराचे गायी नितळ करतिना. बगार ह्या मनशा थंय हांव जेजूक पळयता, देखून हांव धर्मार्थ करता म्हणटा, म्हणाली ती. धर्मार्थ पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक जेजूचो उजवाड फांकोवची एक संद्र ती जाली. जेजूचो उजवाड फांकोवचें एक नेकेत्र ती जाली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजून म्हणलें, तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळ जाय, तांणी तुमची बरीं कामां पळय जाय आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दी जाय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हें आमकां आपोवणें, आमकां आपोवणें सोम्या लागचो उजवाड आमी घेवंक जाय. देवाच्या उतरां मारिफात तो घेवंक जाय. सोम्याची सकत देवाच्या उतरां मारिफात. कशें एक वाहन पेट्रोल पंपाक येता, पेट्रोल त्या पेट्रोल पंपांतलो पेट्रोल घेता, सकत घेता आनी रस्त्यार धांवता, तशें आमी हांगासर येजय येवकरिस्ताच्या बळान आनी जेजूच्या उतराच्या बळान आमच्या जिवितान ती सकत बरी जाय आनी आमी उजवाडाची भुरगीं जावन फुडें सरत जाय. हेंच आपोवणें आज आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया संवसारांत उजवाडच आसलो, काळोखूच आसलो की संवसारांत काळोखूच आसलो. ह्या संदर्भार लोकांनी दिमिगाल मागणें केलें की देवा आमकां उजवाड धाड. आनी देवान ह्या लोकांची बिरमो चिंतली, बिरमो चिंतली आनी देवान सुर्यो धाडलो. सुर्यो सुर्यो आयल्या पण लोकां भारी खुशी जाली. लोकांनी डांस करूंक सुरू केलें, बायलां नाचोवंक सुरू केलें. पूण सांज जाताना सुर्यो बुडोवन गेलो. तवळ परत तित निराशा, तित कंत, तित बेजाराय लोकांक. तवळ लोकान परतून दिंबी गेली आनी देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. आनी तवळ तवळ सुर्यो म्हणालो की तुमी लोकांनो बेजार करनाकात, हांव बुडोवंक वता वय, पूण म्हजे उपरांत संद्र येतलो आनी तो तुमकां उजवाड दितलो. संद्रे म्हणालो की सुर्या तूं अशें कित्याक सांगताय, म्हजे लागीं उजवाड ना, उजवाड तुजे लागीं आसचो, म्हजे लागीं ना. तवळ संद्रे सुर्यो म्हणालो की कंत करनाका संद्रे मा, म्हजो लक्ष उजवाड घे आनी अंधकारांत आसल्या ह्यो लोकांक दी. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज संद्रेम सुर्याचो उजवाड घेता आनी अंधकारांत आसलेल्या आमकां दिता. आमचे लागीं उजवाड ना, आमी संद्रा बरी, आमचे लागीं उजवाड ना, पूण सोम्या लागीं उजवाड आसा. तो सोम्याचो उजवाड आमी घेवंक जाय. दिसपट्टे आमच्या देवाच्या उतरां मारिफात येवकरिस्तीक खणा मुखांतर सोम्याचो उजवाड आमचो करून घेवंक जाय आनी हे उजवाड हेरां वांटूंक जाय. तें आमी काम करूंक जाय. तवळ मात्र आमी सोम्याचीं भुरगीं जातले हांव, उजवाडाचीं भुरगीं जातले हांव, दिसाचीं भुरगीं जातले हांव. असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. ती मानवोंदी उंडो वायन हाडून तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता भेटयता बापा उंडो वायन तुका दयेन तुगे काणी कामची तुका ती मानवोंदी. म्हज्या भाव भयणींनो म्हजेनी तुमच्या तांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेता देवप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागाती. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या आख्ख्या पयसुच्या दवाक सर्वेस्पोर म्हणून. सर्वेस्पोर आमच्या भोवमुगाळ बापा बागे वजूत देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करूंक संतोसान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें तीस सडवण आमच्या एकाळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता त्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी आनी बागेवंत कोलकाताच्या त्या राजा बरी आमचो उजवाडी मनशां मुखार परजळीत करूंक जाय अशी कृपे देणी लाभय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा दैव बारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व कळीनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूं फावो ओ काही दोनी ती आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची गुणासांव ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सगळ्यांची शिकोवन सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादी तिरांनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उंचगी तुका जय जय उंचगी तुका जय जय. भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो. जेजूचें उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगसान बदलची पवित्र घडी पवित्रत्म्याची घडी. कितेंय मागता खंडीत आमी घेता सगळीं आमची तेसांवां जेजूच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवया. बापा क्रोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या समेय जेजू क्रिस्तची कुडू आनी रगती आपले सुकुशेन कस्टमरान सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बवड तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्याने तोला. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविता सोंडो आनी सोडूनीची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कुड रग सेवतेल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या थंय एकठांय म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्ख्या संवसारात विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा सेब पीटर पॉल आमचे गोवडी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करे. तांकां तुजेस्त गती दंतरलेल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मरे देवाच्या माया संगती दिसपती बागेवन सुजय बागेवन धर्म जाता बागेवन जुतात देव बागेवन मदर तेरेसा आनी सर्व काळी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमचे सुडवंदराची आची नामोतीन दवरना ताणें शिकयलेलें मागणें भोवभक्तीपणी मागता आसतना आमी उजवाडाचीं भुरगीं कशें जिवंक देवा स्वादार आनी कृपा सुमया शिकयलेल्या मागण्या मुखांतर जोडून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे तांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार. देई कुण्या जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त चेणे बरोबर रेखतल्या कामकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घालय. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. रक्त हरमेसर म्हज्या गटपणान सर्व वायटांत म्हाका आनी वास तुज्या आज्ञा पळोवन म्हाका आदार दी आनी तुज्यो सगळ्यो वेगळ्यो सरूंक दीस म्हाका निर्मे नाका. आमी ती बेग घालया पळया. ही जावन आसा जिवंत देवाची शिळी आमा समेस्ताच्या मोगान बरोवन मनीसान ह्या संवसारी आयिल्ली काळोखाच्या अंधकारान सांपडलेल्या संवसारांत एक सताचो नितीचो सुर्य कशें उजवाड जावन आयिल्ली. ह्या उजवाडाची भुरगीं सावंक आमकां आपोवणी दितात ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका भोवना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. काळीज म्हजें राखून आसा सोम्या तुज्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा धनया तुका सेवच्या. अंकाराच्या जिवितांतल्या प्रकाश तुजो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुज्या सोम्या म्हाका बस काळीज म्हजें राखून आसा सोम्या तुज्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा धन्या तुका सेवच्या. जिवीत दिवच्या जीवदातारा जिवीत म्हाका लाभ संवसाराच्या चडवंदारा सर्गाक म्हाका पाव काळीज म्हजें राखून आसा सम्या तुज्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा धन्या तुका सेवच्या. काळजांत आयिल्ल्या सुमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत तो आयला. सुमी आमचे थंय तूं राव. तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी आमकां बर सोमया. तूं उजवाड, तूं उजवाड म्हणलें सत जाणां जावंक कृपा दी. त्या उजवाडान चिवंक आमकां आदार दी म्हूण मागया. सुमयेन केल्ल्या बरेपणा उगडास कर्ण ताका अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका होगळप तुका सोमया जेजू. होगळप तुका सोमया. आराधान तुका सोमया जेजू. आराधान तुका सोमया. सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सोमया जेजू. सर्व अपायांतले मरणादीक पिडेंतले आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. आयचो दीस पळोवचें बाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. आयच्या दिसा ह्या पुणतळाक येवचें बाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका ह्या सोमया. पुणतळार माध्यम मुखान तशेंच एक ह्या पुणतळा इगर्जेंत येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुज्या सोमया. उतरां मारिफात आमची काळजां मनांत दोशी केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुज्या सोमया. पवित्र जेवणांत आमकां पोशीत केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. तुवें आमकां फावो केल्ल्या सर्व कृपे देण्या खातीर अर्गां तुका सोमया. बरो पावस फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. मदर तेरेसा आमकां उजवाडाची आवय कशें दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया. तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां तुका सोमया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. उपकारी काळजां दिनवाशी मोना सुम्या करगां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार ताचो बावड्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा, बगे वजुता देवाच्या जैतिवन मरणा पासून ह्या नव्यानाची दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तांदून घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर. भगवंत कोलकत्ताच्या तेरेजाची आदर्श देख घेवन आमी उजवाडाचीं भुरगीं कशीं जिवंक आमकां तुजी कृपा लाभी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अशें हांव एक घडी बरो मोगाच्या भाव भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो तुमकां समेस्तांक ह्या पुंदळाक बरो स्वागत मागता. तुमची ते सवां घेवन इरादे घेवन पुरसत करून ह्या पुंदळाक तुमी आयल्यात. तुमची सर ते सवां सांजुदा मुखांतर जेजूक पावोवन दित आनी तुमकां समेस्तांक आपलें बेसांव सोम्याचें बेसांव कृपा सकत बावळ भलायकी फावो जावं दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. रेखा मंगळारा सकाळी 8 वरार मीस, नोवेन सक्रामेंताचें आराधान, 10 वरार कुमसारां, 10:30 वरां मीस, नवेन सक्रामेंताचें आराधन, 12:30 भक्तिकांक जेवण. ह्या मंगळाराच्या सर्वभक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हडा संख्येन ह्या पुणतळार येया, तुमचें तें सांव उबारा आनी खंडीत जायतें बरेंपण तुमी जोडूंक शकतल्यात. हांगासर येवच्या मंगळारा पिडेस्तां खातीर विशेश करून मागच्या संदर्भार किडनी आनी कॅन्सर पिडेस्तां खातीर विशेश करून मागतले हांव. आमी सर सांगात मेळोवन मागया आनी खंडीत भलायकी जोडूंक पावतले हांव. स्टॉलाक भेट दिया. बेंजर केल्लें मीठ, तेल, उदक, कोंता, बेंदिनो, रेलिक्यो, ही माज्यो, कुरीस इत्यादी सर्व आसात. ह्यो सगळ्यो आमच्यो आत्मी झुजा विरो झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्तीक वस्तू वापरूंक आनी हाचें बरेंपण जोडूंक तुमकां आपोवणें दिता हांव. दैवी वखदां, डिवायन मेडिसीन, गांठी दुखी, गॅस्ट्री पिडेक संबंदी, भुरग्यां पिडेक संबंदी वखदां आनी तेलां ऑफिसान मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो जोडा. जायत्यांक जायतें बरेंपण हाचें तावन जालां, ती तुमी जोडी येता. मिसां ऑफिसान दिया, थंयसर घेतात. ते सवां ऑफिसान दिवयेत ना तर पाटी पुंतळा तुमी घालयेत. तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा, आत्मीक समालोचनाची मांडावळ, तुमी हाचो फायदो जोडयेत. मंगळाराचें मात्र न्ही, हप्त्या मदीं तुमी येवयेत. येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसांत वा गुगलान मेळटा, तें तुमी घेवचें. पुनशेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या पुंतळाची कांय इल्ली प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावोंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशीचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपरांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मा दीस, एनिवर्सरी, तशेंच कुमगार वा इतर बरीं कार्य, काजर, इतर बरीं कार्य वा मिसां, मरणाची मिसां बरें आसल्यार ह्या पुंतळाचो उगडास करा, जेवणाक कुमोक करा आनी आमी सर भक्तिकां तुमचे खातीर मागता. आरोग्य केंद्र केमरल तावन, सरकारी आस्पत्रे तावन हांगासर आमच्या भलायकेची तपासणी करच्याक सिबंदी वर्ग आयल्यात. तांचो तांचो फायदो तुमी जोडचो. तुमची भलायकी तपासणी करची. मिसा उपरांत मिनी हॉलान थंयसर आसतात ती. ಕೆಮ್ರಾಲ್ನಿಂದ ಬಂದ, ಕೆಮ್ರಾಲ್ ಆರೋಗ್ಯ ಕೇಂದ್ರದಿಂದ ಬಂದ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಸಂತರ ಜೂದರ ಮುಖಾಂತರ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸದಾ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಎಂಬುದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. मोगाच्या भाव भयणीनो, ऑक्टोबर म्हयनो ह्या पुंतळाक परबेचो म्हयनो. ऑक्टोबराच्या 28 तारीख हांगासर ह्या पुंतळाची दबाजी परब आमी आचरण करता. ह्या परबे समयार हांगासर सामूहीक काजारां आमी आसा करता 26 तारखेर आनी एक सामूहीक काजारान वांटेली जावन खुशी व्हरतल्या जोड्यांनी तांची नांवां दिवी येता. आपूण नांवां दिता आसतना तीन संगती मतीन दवरूंक जाय. एक, दोनी पार्टींनी जल्मान कातोलीक आसूंक जाय, कोंकणी भास उलयल्यार भोव बरें. दुसऱ्यान, अती दुबळ्या कुटुंबां मात्र अवकाश. तिसऱ्यान तिसऱ्यान तुमच्या तुमच्या विगाराचें शिफारस पत्र भोव कड्ड्याचें जावन आसा. हें मतीन दवर. ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखे भितर तुमी नांवां दिवंक तुमच्या लागीं विनंती करता. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कुमोक केल्या कोणी आसा जाल्यार मुखार येवन तुमी मानाची वात स्विकार करयेत. पाद्र्या पातावन आल्बर्ट डिसोजा संकल करया, अविना अरुण सिक्वेरा उडपी, डियोन फर्नांडीस सुरतकल, तांचो मनपूर्वक उपकार पवडता. सुमेची भरपूर बेसांवां तांचेर विशेश करून मागता. आयच्या दिसा जेवण तयार केलां पवित्र काळजा वाडेकारांनी, तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडता. गुरकारन तशेंच प्रतिनिधी वाडेकारां आनी तांकां कुमोक केल्ल्या समेस्त तांचो उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेरय मागता. आतां आमी नव्यानाक आयती जावया. नव्यानाचें गीत आमी गावया. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासत विनंती कर. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासत विनंती कर. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासत विनंती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोगाळ बाबणीनो, सर्गीन सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगे उजुता देव सरकारा सांजे तुझ्या जिवनपणाच्या महिमेत आसून आमचे पासून विनंती करता. सांजूता देव हेर सांत भक्त प्रत्येक जाण मोरी आमचे सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमचे एकमात्र मध्यस्था मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्या सोड भाव, तुका आमी आमचें हें मागणें भेटोवंक आयल्या. तुका आनी धर्मजू देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाक दिसो आमी उडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें भेटयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबांत तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापा निरंतर गुलाब लाबता आनी सुमेस मनीस देवा मनवतात. जेजू आमच्या भावार्थ उदेशी तूं आतां क्रोस आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सतमनता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवासो आनी पेल्याचो करो मोग वाडय. आतां आमी बघ्या वजुता देवाच्या विनवणेन तुज्या मारी पादुबारच्यो गरजो आनी येत्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरबसता. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा तुज्या सर आमची पातयेणी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सर्वदां. आमेन. सांजूता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्म दोस नासलेल्या बगे उजूता देवा, आमच्या ह्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय, ताच्या सोडवणेची स्वार्था तुवें पयस आसलेल्या लोकां गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस खर्च अडचणींनी सांबाळून निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं केरेत शरोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसोन ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशेताक पातकिणेन आयलां. देखून बसया. मगर बाबणीनो, जायतीं जाणां तुमी जायतीं त्या हांगासर घालतात, पुंतळार येवन घालतात, पोस्टान धाडून दितात, मेलार धाडटात, वॉट्सॅपार धाडटात, फोन करून सांगतात आनी अशें आमी तुमच्या कडेन निरंतर मागता. आज जायतीं ते हांगासर आसात. आमी ही सर ते सावां उसारता, तांचे सांगाता तुमची ते सावां गोंतया आनी सर्गींच्या बापाक ही भेटोवन दिवया. 14 जाणां बऱ्या वर्स सांबाळाचें काम फावो जावंक, 22 जाणां बरी भलायकी फावो जावंक, 7 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सैरी फावो जावं, 6 जाणां काजरी जोड्या भुरग्याचें देणें फावो जावं, 2 जाणांची तकली पडापड गूण जावं, 9 जाणां कुटुंबां शांती समाधान रास करूं, एकल्याची गुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावं, एकल्याच्या फाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावं, एकल्या उतर प्रायाच्या वय बरी भलायकी जिरवण सकत गठाय फावो जावं, एक कुटुंबांत शांती समाधान समृद्धी रास करूं, बरी भलायकी सदांच आसूं, एकल्यान दिता म्हूण बसयलेले पयशे ते वेळार दिवं, एकल्या रीण दिल्ले पयशे ते वेळार फाटीं मेळूं, एकल्याच्या बरवेलान बरें उदक निरंतर फावो जावं, एकल्यान केल्ली कृशी ती बऱ्यान रुता रुता जावंक, एकल्या हाती धरिल्लें सगळीं कामां शबित्यान पंथा पावोवंक, तेका जणाची तकली पडप मायग्रेन गूण जावंक, एका स्त्रियेच्या पांयांच्या पंदा पडचे किडे संपूर्ण रितीन गूण जावं. युके वेसच्या बायसरच्या एका एका संध्याक शबित्यान युके वचून पावोवंक आनी थंयसर तसो फुडार बरो जावंक. एका कुटुंबाचे तेगा जाणां युके वचोंक अत्रेकतात, तांची सगळीं कामां बऱ्यान जावंक आनी थंयसर वचून पावो जावच्याक. एकल्या पीयूसीचें भुरगें एका युनिवर्सिटीक भरती जालां, ताका शिकोवंक जाणवाय गिन्यान भलायकी फावो जावंक, जिवीत नंदन जावच्याक. MBBS करच्या एका तरणाट्याक सगळ्या वायट सवयांतलें पयस रावन शिकपाक सडगो मन दिवंक. एका PUC एका PBA करच्या भुरग्याक जाणवाय गिन्यान चुरुकाय सगळें फावो जावन जिवीत नंदन जावच्याक. 12 जाणांक शिकोवंक बरी मत आनी कृपा मेळोवंक, 8 जाणांक आमाल पिवण तावन सुटका मेळोवंक, तेगा जाणां वायट संवय तावन सुटका मेळोवंक, 2 जाणांचें मन परिवर्तन जावं, तेगा जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावं, तेगा जाणांची युरीन इन्फेक्शन गूण जावं, एकल्या भुरग्याक डायबिटीस आनी इन्सुलीन येतावन सुटका मेळोवंक, 2 जाणांची किडनी समस्या गूण जावं, 2 जाणांची युट्रस फायब्रॉइड्स आशिल्ले ते गूण जावं, 4 जाणांच्या हाता पांयांची गांठी दुखी गूण जावं, 5 जाणां विघ्न अनवरातावन सुटका मेळोवंक, 8 जाणां परगांवाची विजा फावो जावं, 4 जाणां कोर्ट केस जीक मेळोवंक आनी इत्यर्थ जावं, 2 जाणांचे हार्टान ब्लॉक आशिल्ले ते गूण जावं, एकल्या चलयेचें हार्टाचें ऑपरेशन तें जावचें आसा बऱ्यान जावं, 2 जाणांचें कामां थळ्यार समाधान आसूंक आनी स्ट्रेस उणें जावं, तेगा जाणां जागो बऱ्या मला विकून वचोंक, एकल्याचें बरें घर जागो फावो जावं, तेगा जाणां दिल्ले पयशे बेगीन पाटी मेळोवंक, 4 जाणांची BP sugar cholesterol normal जावं, एकल्याचे सर समस्या तावन सुटका मेळोवंक, तशेंच 32 जाणां प्रत्येक तेसांव पासून मागो विनंती केल्या. तांचे सांगाता आमची गरजो उसारया, आमची मागणी उसारया. सर्गींच्या बापा पुता पवित्रत्म्य उलो मारया, दिमी घालया, हात उबारया आनी आमची तेसांवां भेटोवन दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका होगळाप तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, आराधान तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. निरंतर hallelujah, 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 hallelujah. मगळ सुमया सांजूता देव मोगान उबारलेली मागणी देन आमी तुका भेटोवन दिता. तुजे उदंड काकुळतीन, तुजे भोव व्हड दयेन आमचेर बिरमत पाव, आमच्या मागण्या खान दी, मागलेले सगळे फोव कर. तूं भोव वत्तो समी, तूं उदार काकुळतीचो दर्यो, तूं तुका उदंड काकुळतीची सर. आमा हर एकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल समिया. तुज्या पदवेर आनी तुज्या महिमेर आमकां तुज्या बेसांवांनी भर. तुज्या नांवान आमकां गुण कर, तुज्या नांवान आमकां आशिर्वाद दी. मागलेले सगळे फोव कर समिया. ह्या सगळ्या भक्तिकाची मागणी तुका भेटोवन दिता. तुजी खुशी वयर तर समिया आमा हर एकल्या मागलेले फोव करे. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन वगला. Hallelujah, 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 hallelujah. नव्यानाचे मागणे मंदारशी हांव म्हज्या मतीर काळो काडून म्हजो बाबा नडोवन बेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तुज्या पसतले पदवेन पयस धांवडाय. हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुंडाय तावन तुका उलो मारता. आशा सांडलेल्या बरोसो दिवचे करीत देणें तुका देवान दिलां. म्हज्या जिणेचे कांटे कुंटे म्हज्या काळसाची गोटसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ मायपासी नवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदासून सुदारसन वर. हांवें व्हड आपतीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोड दी. अशें आमच्या सुमया जेजूचें महिमे वंदो नांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें साव. आमेन. एक घडी वर दोळे धांपया, आमच्या हात आमच्या अर्द्याचेर दवरया. सांजूदा मारिफा जेजून आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केल्लो असो उगडास करया. जायतें बरेंपण केलां असो उगडास करया. मेटा मेटांनी राखून सांबाळ्ळां, बरी भलायकी दिल्या, संतोश दिला, समाधान दिला, सर्व बरेंपण असो उगडास करया. ताका आमी अर्गां दिवया. सो जाणांक मागलो उपकार फोव जाल्ल्या खातीर, तेका जाणां बरी भलायकी फोव जाल्ल्या खातीर, एकल्या गुमटेची शिरेची तकलेची दूख उट जाल्ल्या खातीर, एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दूख उणी जाल्ल्या खातीर, एकल्याची गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्ल्या खातीर, एका उतर प्रायच्या आवय बरी भलायकी मेळ्ळ्या खातीर, एका कुटुंबाच्या समृद्धी रास जाल्ल्या खातीर, एका कुटुंबाच्या सन्यांक युके वचूंक फोव जाल्ल्या खातीर, एकल्याच्या बोरवेलान बरें उदक फोव जाल्ल्या खातीर, एकल्या हाती धरली सगळीं कामां शबितां पंता फोवल्या खातीर, एकल्याची रीण फारीक करूंक कृपा मेळिल्ल्या खातीर, तेका जाणाची तकली बळा फुडणी जाल्ल्या खातीर, एका पिसूच्या भुरग्याक मोठी समाधान बरी भलायकी स्ट्रेस उणें जाल्ल्या खातीर, एका पिवसीच्या भुरग्याक जाणवाय गिन्यान आनी बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळोवन बरी सीट मेळोवन बरी कॉलेज फावो जाल्ल्या खातीर, दोगा जाणांक काजरी जोड्या भुरग्याचें देणें फावो जाल्ल्या खातीर, सात जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जाल्ल्या खातीर, एकल्याचो कठीण ताप आशिल्लो तो गूण जाल्ल्या खातीर, एकल्याचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल जाल्ल्या खातीर, एकल्या हाती धरलेली सगळीं कामां शबित्यान पंदा पावलेल्या खातीर, एकल्या डिप्रेशनांत हांव सुटका मेळ्ळेल्या खातीर, तशेंच 38 जाणांक 38 जाणांक जायते बरेंपण लाभलेल्या खातीर अर्गां दितात. तांचे सांगात आमचे अर्गां गुंतया. सर्गीच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. आमच्या हात बारया. अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, सगळ्या काळजां तुका आमी अर्गां दिता. सोम्या आमची आमची मागणी आयकून तुज्या बोवड काकुळतीन आमची मागणी आयकून आमकां तुज्या बेसांवांनी भरिल्ल्या खातीर, मागलेले सगळे फोवो केल्ल्या खातीर, बरो पावस आमकां दिल्ल्या खातीर, तुजी कृपा तुजी बेसांव आमचेर उतरल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. सोम्या माध्यम मुखान हांगासर आराधन करून तुजी मागणी मिटयतात आनी तुज्या तावन जायते बरेपण घेतात. तांच्या बसोती तुका आमी अर्गां दिता. सुबाम देण्यानी भरलेल्या बसो तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, गुलाब तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. शदल बल बल दल हर हर हर. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या पिटेस भावना पसो देवा लागीं आमी विस्वासान मागोवया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचे कश्ट करी. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. सर्वेस्पर पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकटेना नर्सां सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुम्या. सक्कड पिडेस्तां ताळ्ळी आनी पातकांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. सर्वेस्परा तुज्या मनेर दवरच्या पिडेस्तां जिविताची भरती भलायकी कुडयेत गठाय दी. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. सर्गीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सत्य समाजारी कन सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. सर्गीच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलें तें आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सत्य समाजारी कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. मोगाळ बापा गांवांत तशें पर गांवांत फावो तें काम नासतना कस्तुंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां बरें काम फावो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थने दयाळ सुम्या. बापा फावो ती जिणें सांगाती वा सांगातीन मेळनासतना कस्तुंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचेर वा जाणांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल. तांकां बरी जिणें सांगाती मेळोन बरें कुटुंबाची जेवण तें देणें फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणें अशें जाल्यार सर काजरी जोड्यांची बिरमत पाव. तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचें देणें तांकां फावो करना तांचो कुटुंबा संतोश चडय म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. पावसा खातीर विशेश करून मागता सोम्या ह्या भुमीचेर पृथ्वेचेर दया दाखय. कृशक बेळ्याक मनशां जानवरांक सुकण्या संवसांक यथेश्ट पियोंक उदक फावो जावचें तितलो बरो पावस ह्या दिसांनी आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने म्हूण ती सुम्या. व्यस्ताचरण करच्या संदर्भार आमी आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक पृथ्वेक मान करूंक मुरये मायाक गौरव दिवंक तशेंच चलये भुरग्यांक चें संरक्षण करूंक आनी फेस्ताचो मात समजून घेवंक कुटुंबाचो संबंद वाडोवंक आमकां सदांच तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुम्या. मरिये पिडेस्ताचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयकून घे. नमा रणये काकुळतीचे माय नमान आमचे जिवा अमृत आनी बरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी बदे शेवीची वळखां ह्या दुखाच्या वडान आसता. आज कारुस्कार सोण आमी तुका रुदान करता तर तुमचे शके ते तुजे काकुळ आमचेर परती आनी ह्या परते उपरांत तुजे कशें स्त्री पळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलो बी हांव मरये मगळ भाव भयणी नोपडेस्त आमच्या भाव भयणी सुडास कडया तांच्या बऱ्या भलायके पासत आमी मागया. त्रिंदादीक मान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका सरपत देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशाचे घेवचे तितलो ल्हानवीक चलोय आनी सर्व आमची पिडा गुण करून तुवें खुशी वेलय. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भूदयाळ बापात्म्याच्या संकस्तानी आनी मतीच्या वा पिडे कुडीच्या पिडेनी कश्टोंच्या तुज्या साकरा साकरणीचे दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रुसुल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवन शुआबरीत कर. अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिडेंतली गूण जावन वेगीन भलायकी जुळोवंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुम्याचे नांवी आमचो आदार. ताणी रचला सर्गानी संसार. सर्वेस पावत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भोवदयाळ सुम्या बावर्तांच्या बुजवणदारा तुजी मेत मे नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडेशडेन कुश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदां सान समाधानान सांबाळून दीत. एकामेका सुख समजणी मानवैत पयस करून एकामेका काळजांत बगसून चिवन तांकां तूं आदार दी. आपल्या कस्ता वरवीं सुदारून तुजे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांच्या सांगाता राव. तांच्या आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दित. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वेस पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागूं. दुलबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवा सुकलोत पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसारा पर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवेर हांव तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तर हांव तुमकां वाटोरूं. तुमच्या फाटल्यान तर हांव तुमची राखण करूं आनी तुमच्या फाटल्यान रावन तुमकां राखून सांबाळूं. देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सावस वाळान भरलें तो तुमचे तेरेचे सर वायट बसमान उडोवंक आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूंक. आमेन. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां दडता. देवाचे व्हड उपकार. मगळ बाबडीनो थोडी मिनुटां भर आमी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार करसिया. सोमयाचीं बेसांवां, सोमयाचें समाधान, सोमयाची भलायकी, सोमयाचो संतोश आमचो करून घेवया. ह्या पुणतळा तुमी आयल्यात, तुमची इरादे घेवन ते सामां घेवन आयल्यात आनी खंडीत सगळे सोमयाच्या पांयांतळा समर्पिया आनी खंडीत तुमी बेसांवां घेवन वेतल्यात. सक्रामेंताच्या आराधनेचें गीत आमी गावया. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना, आराधना नमना. करुणा सागर ನೀನಾಗಿಹೆ, ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿಹೆ, ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. कृपेचो सागर तूं सोमया, ती कृपा ती सकत आमच्या देवंक तूं आयलोय, तुजो मोग आमकां कळीत करूंक तूं आयलोय सोमया, त्या मोगान चिवंक शिकोवंक तूं आयलोय. त्या पासून तुका मेरकां दिता, तुका दिन वाचता सोमया. तूं महिमेचो उजवाड, तूं महिमेचो उजवाड घेवन ह्या संवसार आयलोय. सताचो नितीचो उजवाड आमकां फांकयलोय. आमी तुजो उजवाड जावच्या आपोवणें दिलें आनी तो उजवाड मनशां मुखार परजळीत करूंक तुवें आमकां उलो दिलोय. त्या पासून तुका मेरगां दिता सोमया, तुजी स्तुती करता. त्या उजवाडान चिवंक आमकां कृपा दी, तो उजवाड परगट करूंक सकत लाभय. उजवाडाची भुरगीं जावंक तुज्या बेसांवांनी बर सोमया, तुका संवारादान. महिमा ದೀಪ್ತಿಯು ನೀನಾಗಿಹೆ, ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಮಹಿಮಾ ದೀಪ್ತಿಯು ನೀನಾಗಿಯೇ, ಆ ದೀಪ್ತಿಯೆಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ शदलबा Alleluia, Alleluia. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू Alleluia, गुलाब जेजू Alleluia. आराधान जेजू Alleluia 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 యేసువే వందన యేసువే ఆరాధన యేసువే Alleluia, Alleluia. Thank you Jesus praise you Jesus adore you Jesus Alleluia. Hallelujah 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 अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू हालेलुया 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 शदला बरोबर हालेलुया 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 अर्गान जेजू अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू हालेलुया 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 शदला ला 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 हालेलुया हालेलुया येशू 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 आराधन अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू hallelujah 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 अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका होगलाब तुका सुमियान जेजू होगलाब तुका स्तुती तुका सुमियान जेजू स्तुती तुका सुमियान। आराधन तुका सुमियान जेजू आराधन तुका hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah hallelujah. आमी बसया म्हज्या भाव भयणीनो आमचो सोमी आमचे मदें हांगासर आसा हांगासर आसा अधिकार आसलेलो सोमी अधिकार अधिकार आसलेलो सोमी हांगा आसा ताच्या उतराक दर्यो सांज जाता वारें वादळ तण जाता ताच्या उतराक देंवसार पळोवन दवरतात पिडा शिडा गूण जाता तसलो अधिकार आसलेलो सोमी आमच्या मदें आसा देखून तो अजाप करतलो देव महान देव मनशाची सडवण करच्याक मनशा सोमे आसा Praise the Lord Praise the Lord. Praise the Lord Praise the Lord. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. ह्या देवाची स्तुती करूंक जाय आमी ह्या देवाची स्तुती करूंक जाय देखून किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराची स्तुती करा सगळ्या काळजान ताची स्तुती करा सगळ्या मनान ताची स्तुती करा सगळ्या शक्तीन ताची स्तुती करा आमच्या देवाच्या नांवाची स्तुती करा Praise the Lord Praise the Lord. Praise the Lord Praise the Lord. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. पण आज आमचे मदें उजवाड आसा ह्या उजवाडाची स्तुती करूंक जाय आमी उजवाड संवसाराचो हो उजवाड काळोख दवणोचो उजवाड अनितीचो असताचो कपटपणाचो वायटाचो काळोख दवणोचो उजवाड आमचे मदें आसा ह्या उजवाडाची स्तुती करूंक जाय आमी ह्या उजवाडाची स्तुती करूंक जाय देखून आमच्या रचणाराची स्तुती करूंक जाय पण ह्या देवसारान पर्यंत हांगासर देवाची स्तुती केल्ली आसा तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो भाग्यवंत तूं देवाचो भाग्यवंत तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो भाग्यवंत हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो सोमी आमचो सोमी आमचो देव सारका संवसाराचो धनी आमच्या मदें आसा उबी रावया ताच्या मनाक हें स्तुतीचें गीत गावया स्तुती कर स्तुती कर सोमयाची म्हणलें गीत आमी गावया आनी ताच्या मानाक आनी महिमेक आमी संतोशान हें गीत गावया स्तुती कर स्तुती कर सोमयाची धनया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची आमच्या सोमयाची स्तुती कर ताळयो भेटून स्तुती कर स्तुती कर सोम्याची धनिया देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर स्तुती कर सोम्याची धनया देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर स्तुती कर सोम्याची धनिया देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर स्तुती कर सोम्याची धनया देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची चलते सावन सुम्याची स्तुती करया दिंबयेर पडोन सुम्याची स्तुती करया ताळयो पेटोवन सोमयाची स्तुती करया. हातू बार सोडा संतोशान सोमयाची स्तुती करया. ताका प्रणाम करया, ताका नमन करया, कित्याक सर्गींचो आमचो देव तो. ताका गायनान उल्हासान आमच्या रायाच्या राजा रायाक स्तुती करया. सगळे आमचे जिवे ताच्या पांयां तळा समर्पिया. तो उजवाड, आमी उजवाडाची भुरगीं जावं ताची कृपा मागया. खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखार, ताळयो पेटा हात बारा मोडा संतोषा. कालते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखा, ताळयो पेटा हातू बारा ओडा संतोषा. प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा, गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया. प्रणाम करा नमन करा सगळींच्या बापा, गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया. स्तुतिक स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची, स्तुतिक स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची. स्तुतिक स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची, स्तुतिक स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची. कळसां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्याक, मनां तुमची पवित्र करा देवाच्या मनाक. लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवेक उर्जीत करा तेणी तुमचे सर्गींच्या रासाक. बरयल्ल्या काळजान आमच्या सुमयाची स्तुती करया. ताच्यो कृपेचो बेसांव आमी जोडून घेवया. तो उजवाड, तो उजवाड आमचे थंय परजळ असो ताची कृपा मागया आनी स्तुती करून गावया. काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या, मनां तुमची पवित्र करा देवाच्या मना. काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या, मनां तुमची पवित्र करा देवाच्या माना. लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवे, उर्जीत करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवे, उर्जीत करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. स्तुतिक स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची, स्तुतिक स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची. स्तुतिक स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची, स्तुतिक स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची. रायाच्या रायाची रायाची रायांच्या रायाची. Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा, स्तुती करा, स्तुती करा निरंतर. हालेलुया हालेलुया. अर्गांचे जोगळांचे द्वारातांचे जो सगळ्या काळचा तुझी स्तुती करता सोम्या. तुम मोठो देव, देव अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो मारियतलो देव. देव सराक कोण लावून येताय, देव सराक आदी फरमायताय, वाऱ्या वादळ फरमायताय. अधिकाराचो देव तूं, महिमेवंत देव, शक्तिवंत देव, तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन ओगलाप. Hallelujah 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 hallelujah. शदलबलबलंदलललय हर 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 हर. शदलललललललललललललललल. शदलबलबलंदलललय हर हर. अर्गा अर्गाचे जोगलापचे द्वारातांचे जो सगळ्या काळ संबंधित अवसर या तूं बवरतो काकुळतीचो देव. आम्हा हर एकल्यान दया दाखयताय, कृपेन भरताय, आशीर्वादान भरताय. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन ओगलाप. शदलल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 ल. शदलललल शदललललललल. अर्गा अर्गाचे जोगलापचे द्वारातांचे जो. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गान तुका ओगळाप तुका सुमियान जेजू, आराधन तुका सुमियान जेजू, वंदन तुका सुमियान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आमी बसया एक घडी भर सोमया पळया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो सोमया आमच्या मदें आसा. पूण जायते पडी ह्या सोमयाक आमी सोमया लागीं येवंक फावो न्हय, कित्याक म्हळ्यार हो पवित्र देव, सक्तेवंत देव, उजवाड. तो उजवाडाच्या लागीं येवंक आमी थोडे पटी साथ दिना, कित्याक आमचें स्कत काय आमचें उणेपण थोडे पटी तें आमच्या सोमयाक लागीं सरूंक कश्टाचें जाता. देखून एक घडी भर दोळे धांपया. आमी आमी केल्ल्या उणेपणाचो उगडास काडया. सोमेलाचें बक्षाणें मागीर आमी तर तें समारिता घालून स्त्री आयली बांयच्या काट्या लागीं आनी आपली सगळीं पातकाचीं कथां जेजूक समर्पण दिली. परिवर्तन जाली ती. कशें सिमा फरिदेवाच्या घरा प्रद्वारी स्त्री आयली, सगळीं आपली आपल्या पथकाची कथा दुकां मारिपा जेजूच्या पांयांक वतली, बोगसाणें जोडूंक घेतली आनी ती जियोंक शकली. आमची पातकां वळखून घेवया, पातकांची दूख धरया, सोम्याच्या सोम्याच्या कुरपेच्या बेसांवाचो आदार जोडया. सोम्याचें रगत सम तुमी मागा, सोम्याचें रगत म्हजेर पडोवं म्हूण मागा. सोम्या तुजें रगत म्हजेर पडोवं, तुज्या रगतान म्हाका दोनूय तळ कर, तुज्या रगतान म्हाका पवित्र कर, तुज्या रगतान म्हाका नवो कर, म्हज्या सगळ्या पातकाची कथान तूं तितून नितळ कर, म्हज्या सगळ्या पातकाचे अपराध पुसून काड, म्हाका नवो कर सोम्या, म्हाका नितळ कर म्हूण मागा. मागा तुमी, मागले मात घेतात, मागाना ती घेनात, देखून मागा तुमी, सोम्या म्हाका नवो कर, सोम्या म्हाका नितळ कर, म्हज्या पातकाची सगळी कथा पुसून काड, म्हजे अपराध सगळे बोगस म्हूण मागा. मागा तुमच्या हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा, तुमच्या पातकाची दूख धरा. कांय कोणाक दुखयलां, कांय कोणाक बेजाराय दिल्या, कांय कांय वायट केलां, देवाच्या उपादेसा विरोध केल्या, सोमे लागचें बोगसणें मागया. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुटका दी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां तूं भोगोस, जेजू तुज्या रक्तान म्हजे अपराध पुसून काड, तुज्या रक्तान सोम्या म्हाका नितळ कर, जेजू तुजें रोगात म्हाका सुटका दिता, जेजू तुजें रगत म्हजी पातकां बक्षिता, जेजू तुजें रोगात म्हाका सुटका दिता, जेजू तुजें रोगात म्हजें जिवीत बदलता, जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुटका दी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां तूं भोगोस, जेजू तुज्या रक्तान म्हजें अपराध पुसून काड, तुज्या रक्तान सोम्या म्हाका नवो कर, तुज्या रक्तान सोम्या म्हाका बाचोव कर, तुज्या रक्तान सोम्या म्हाका नितळ कर. मोगल भाव भयणीनो, आमचें समर्पण करया ह्या वखदान, सगळें आमचें समर्पण करया सोम्याच्या पांयान तळा. सोम्या आमकां पळयता ह्या वखदा, येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो येया, तुमी रुदान करतेल्यानो येया, म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां समाधान दितलो, संतोश दितलो. तुमी भुकेल्ल्यानो जिविताच्या खणा सरशी येया, तुमी तानेल्ल्यानो जिविताच्या जरी सरशी येया, तुमची भूक आनी तान तो ताबयता. हे आमच्या सोम्या लागीं येया. सोम्या लागीं आयिल्ली सगळीं बाचाव जाल्यांत. काननगरन स्त्री आपल्या दिव्याची भीक मागोन, भलायकेची भीक मागोन जेजू फाटल्यान आयिल्ली, तिका मागिल्लें मेळ्ळें. समारिताची स्त्री बांयच्या कांट्या लागीं आयली, पात किती भक्षणें मागोन आयलें, तिचें जिवीत बदललें. मृदवारी स्त्री मरणाच्या तडीर आसली, भियान आसली, सोम्या लागीं जिविताची भीक मागोन आयली, जिवीत तिका फोव जालें. रक्तस्रावाची स्त्री जायत्या तेंपांतून कोश्टून आसली आनी बवार्थान सोम्या लागीं आयली, बरी जाली. सोम्या लागीं आयले सगळे कुरडे, तोंटे, आंधळे पांदळे सगळे बरे जाले. आनी जेजू आज आमकां पळयता, येया येया तुमी कश्ट तेल्यानो येया, वजन वयतेल्यानो येया. ह्या संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळें तुमचें समर्पण करा, तुमची सगळी कूड सोम्या समर्पया. माथ्याच्या केंसातून पांयाच्या नाक्षे पर्यंतली सगळी तुमची कूड, कुडींतल्यो दुखी, कुडींतल्यो पिडा, वतीचें टेन्शन, करंदाय सगळें सुमेच्या पांयां तळा समर्पया. जायत्यांक हांगासर ननमनाची पिडा आसा, तकली पडापड आसा, हाता पांयाच्यो गांठी दुखी आसात, युट्रसाचे प्रॉब्लेम आसात, युट्रसान सिस्ट आसात, जायत्यांक किडनीचे समस्या आसात, काळजाची समस्या आसा, डायबिटीक आसा, कोलेस्ट्रॉल आसा, बीपी आसा, तकली पडापड आसा, तकली पडापड आसा, एलर्जी आसा, गॅस्ट्रिकाची पिडा आसा, जायते जाणांक हाता पांयाच्यो गांठी दुखी आसात, जायते बोटा पाटीच्या कण्याची दूख आसा, जायत्यांक घरांत ना समाधान आसा, जायत्यांक अर्थीक अडचणी आसा, जायत्यांक टेंशन आसा, डिप्रेशन आसा, जायत्यांक घरचे समस्या आसात, जायत्यांक घरचीं कार्य जावचीं आसात, काम जावचें आसा, जायते जाणांक हें सगळें शिमेच्या पांयान तडा समर्पिया, समर्पिया तुमचें सगळें जिवीत समर्पिया. आनी तुमचे हात तुमच्या अर्द्याचे दवरा, अर्द्याचे दवरा, अर्द्याचे दवरा, दोळे धांपा, सोम्या लागीं मागा, सोम्या लागीं आपा मागा. कुर्डे बार्तिमे आयलो आनी सोम्या लागीं म्हणालो, सोम्या म्हाका आपोड आनी गूण कर, आपोड आनी गूण कर म्हणालो. कुर्डे आयले सोम्या लागीं आनी म्हणाले, सोम्या म्हाका आपोड, आमी बरें जाता म्हणाले. आनी जायते आकुडलेले आतां सो मनीस बेसायदा तळा लागीं म्हणालो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव म्हजो हात बरो जातलो, हात बरो जातलो. आनी जायतीं जाणां आयलीं सोम्या लागीं आनी म्हणालीं, सोम्या म्हाका आपोड, आपोड, आपोड आनी बरी जातलें हांव, आमी गूण जातलें हांव, आमी आमी बूण जातलें हांव, आमकां समाधान मेळटलें, भलायकी मेळटली. सोम्या म्हाका आपोड म्हूण मागा, आपोड म्हूण मागा. दोळे धांपा, आप मागा तुमी, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो. मागा तुमी, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो. व्हडल्यान, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, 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 जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो. व्हडल्यान, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो. तुमी मागा, मागा आनी खंडीत जेजू म्हाका आपोडटा हें वखता. जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव गूण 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 जातलो, जेजू म्हाका आपोड म्हाका भलायकी मेळटली, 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 जेजू म्हाका आपोड म्हाका समाधान मेळटलें, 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 जेजू म्हाका आपोड म्हाका संतोष लाभतलो, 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 जेजू म्हाका आपोड हांव जैते वोन जातलो, जेजू जेजू म्हाका आपोड आनी हांव जैते वोन जातलो, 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 जेजू म्हाका आपोड आनी जैते वोन जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो, जेजू म्हाका आपोड आनी हांव बरो जातलो. आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, गूण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, गुण कर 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 जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. समिया जेजू, समिया जेजू, या सगळ्या भक्ती का आपण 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 समिया तुझ्या पवित्र हाताने आपण गुण कर. तुझी गुण कधी देवी सगळ्यांच्या शिरा शिराने वळे. तुझ्या पवित्र रक्तान तू नितळ कर. तुझ्या रक्तान ताका वाचाव कर. तुझ्या रक्तान ताका गुण कर. रक्तान ताका आपण समिया आपण सर वाईट सगळ्यांचे कोणा सगळ्यांचे देवसाराच्या दांड्या दंडांते ताका मुक्त कर समिया. Touch, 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 heal them Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಯೇಸುವೆ, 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 ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸು ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸು. Touch and heal them Lord, touch and heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सक्तेन तुज्या गुण कर जेजू. आपोड जेजू, आपड जेजू, आपोड touch and heal us. दैवी स्पर्शान तुझ्या आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवी स्पर्शान तुझ्या आपोड जेजू. पिळे शिळेंतले गुण कर जेजू, कस्तान वारांतले गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सक्तेन तुज्या गुण कर जेजू. मागा सम्या लागीं. आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवीक स्पर्शान तुज्या आपोड जेजू, आपोड जेजू, Touch us. Heal us, आपोड Lord. जेजू, दैवीक स्पर्शान तुज्या आपोड जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हात बारी. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा सम्या, उलो मारा भावार्था, उलो मारा सम्या, सम्या जेजू, सम्या जेजू. हे सगळे भक्ती का तुझा आशीर्वाद घाल, तुझी गुणगती देवी सगळ्यात लाभ तुझ्या कृपेच्या बेसवाने ताका वर सम्या सभाम देण्याने ताका नेटे सगळे पिढा शिडा तांची गुण कर्म त्याचे समाधान दे, संतोष दे आणि घरच्या वावराचे तुझा आशीर्वाद घाल सम्या. जैत लाभय, कृपा लाभय, सगळ्यात लाभय, बेसाव लाभय. इरादे घेऊन हांगासर आयल्या सम्या, येणावर करता आराधन करतात संभात देण्याने बरोबर आशीर्वादित कर सम्या. तुका महिमा, तुका वरात. Hallelujah, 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 hallelujah. शदल बल बल हला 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 हला. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका सोमियान जेजू, अर्गां तुका होगळाप तुका सोमियान जेजू, आराधान तुका सोमियान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या आतां आमच्या तकलेचे दवरया, नीट दमन तकलेचे दवरया, दोळे दांपया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया आमी. ए पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या मागा, पवित्र आत्म्या तुमी मागा. आमच्या अस्कत काये वरवीं, आमच्या उण्यापणा वरवीं, आमच्या पातकी जिविता वरवीं आमकां सणून पयस केल्ल्या पवित्र आत्म्या फाटीं आपोवया. हे पवित्र आत्म्या, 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 हे पवित्र मागा पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मागा पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. मुझे तई, मुझे तई, मुझे तई, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या सक्तेंत ये, म्हज्या सक्तेंत ये, म्हज्या जिवांत ये, म्हज्या जिवांत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या रक्तांत ये, म्हज्या रक्तांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, हाडाच्या सणासणांत ये, हाडाच्या सणासणांत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या घरच्या सन्यांचेर ये, म्हज्या आवयचेर ये, म्हज्या बापायचेर ये, म्हज्या पतीचेर ये, म्हज्या पतिणेचेर ये, म्हज्या पुताचेर ये, म्हज्या धुवेचेर ये, म्हज्या भावांचेर ये, म्हज्या भयणींचेर ये, म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर ये, म्हज्या समारांत ये, म्हाका कश्ट दितल्यांत ये, म्हजें नांव पाड करतल्यांत ये, म्हाका इजा दितल्यांत ये, म्हाका सगळ्या आकांतान भरतल्यांत ये, म्हज्या दुस्मनांत ये. हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय म्हज्या कामाच्या सुवातेर, म्हज्या कश्टांत, म्हज्या वावटींत, म्हज्या निराशपणांत, म्हणजे म्हज्या आकांतांत, म्हज्या पिडेंत, म्हज्या सलवणेंत, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, भलायकी दिवंक, समाधान दिवंक, संतोष दिवंक, तुज्या बेसावांनी बरोवंक, कृपेच्या देण्यांनी नेटोवंक, भलायकी दिवंक, जैत येवन लाभोवंक, प्रकाश पाकोवंक, जैत लाभोवंक, कृपेन बरोवंक, तुज्या आशिर्वादान नेटोवंक. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, तुझ्या देण्याने बरोवंक, तुझ्या फळांनी नेटोवंक, तुझ्या कृपेन बरोवंक, समाधान दिवंक, भलायकी दिवंक, तृप्ती दिवंक. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवाने तुझी गुणकरची देवी सकत लाभाय, कृपा लाभाय, सकत लाभाय. समिया तांच्या मुखल्या राहून तुझा वाट दाखय, तांच्या फाटल्या राहून ते संरक्षण कर, तांच्या बगले राहून ताका संगाती, तांच्या भितर राहून कृपा, समाधान, संतोष, जैत, भलायकी भोव कर. तांच्या वयर राहून निरंतर आशीर्वाद लाभाय, आव लाभाय. समिया पवित्र आत्म्या कृपा लाभाय, सकत लाभाय, बेसाव लाभाय. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, आतां तुमचेर पवित्र तेलाची मागणी आमी करता. तुमी दोन लायन करून भक्तीन येवचें, त्या पवित्र तेलाचो स्पर्श आपणावचो. सोमेची गुण करची सगळं तुमच्या शिरा शिरांनी वळटली, तुमकां संतोष, समाधान, भलायकी फोव जातली. भक्तीन ह्या रितीन वांटली जावया. ह्या संदर्भार पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवून ये वेगीन तूं मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवून ये वेगीन तूं मोगासरी. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय, सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगीन तूं मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगीन तूं मोगासरी. धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजी धांवडाय, धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजे धांवडाय, पुजोवच्या आत्म्या खतमोजी निब्राय, पुजोवच्या आत्म्या खतमोजी निब्राय. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवून ये वेगीन तूं मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवून ये वेगीन तूं मोगासरी. देवाची रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या, देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या, सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय, सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगीन तूं मोगासरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगीन तूं मोगासरी. हालेलू, हालेलू, हालेलुया, हालेलू, हालेलू, हाले. हात बारी हां सगळीं. हालेलू, हालेलू, हालेलुया, हालेलू, हालेलू, हालेलुया, Hallelujah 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 उलो मारा हालेलुया हालेलुया सगळ्या काळजांची स्तुती करा हालेलुया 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 अर्गान जेजो गुलाब जेजो आराधान जेजो सगळ्या काळजान तुका वंदिता तुमकां वरतो देव काकूळ दिसो आमचे दया दखल्ल्याक आमची मागणी ऐकून आमकां आशीर्वादीत केल्ल्याक आमकां आपूण गुण केल्या तुका महिमा तुका आराधा उगडाप hallelujah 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 शदल बललंदललललया हल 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 अर्गान जेजो गुलाब जेजो आराधान जेजो hallelujah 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 अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका सुमियान नित्य हात उबारी अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका अर्गान तुका सुमियान जेजू उगडाप तुका सुमियान जेजू आराधान तुका सुमियान जेजू हालेलुया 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 सुमिया स्वानुभोग आमकां जालो जाल्यार जोरान दोन ताळयो सुमिया पेटया जोरान praise the Lord Praise the Lord. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. सुमिया सो आशीर्वाद घेवंक गवया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्या रिती आदार्या सर्वेच्या अस्कविश्व्या पवार्थाची उर्दिव्या जशें बापाक तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुती जावं. पुत्री महिमा सृष्णा सृष्णा एकास्ताळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया हे देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या उगडासो तुजो उगडास तुवें आमकां सदांच सोडला आमच्या जिवितांत सदांच तुजो मोग करूंक आनी तुका मनान लेखूंक आमकां कृपा दी आनी ह्या संस्कारा मुखान तुजे कृपेची सर निरंतर आमचे तें वळोवन येवं दी. तूं संवसाराचो उजवाड आनी हो उजवाड आमी आमचो करून घेवन अंधकारान आसलेल्यांक आमी तो दिवचें वरतें देणें आमकां बाबू फावो कर. कशें आमची कलकत्ताची बाजू घेवन तेरेस तुजो उजवाड जावंक पावली तिच्या प्रेरणान आमचें सगळें जिवीत उजवाडाचें जावं दी म्हूण मागता. आनी अशें काळोखाच्या संगती पाठ करून उजवाडाची भुरगीं कशें जिवंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उबी रावया. सदैव जावं सम्याचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमयेचें तीन पुटी नांव हात उबार सांगता म्हणया सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सदैव सर्वदा जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सदैव सर्वदा जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सर्वदा सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें आतां आनी नांव सदां सर्वदा सदैव जावं आतां आनी सुमयेचें नांव सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें सदैव नांव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. आमी सांतो नव्यानान सक्रामेंताच्या आराधना तुमी वांटेली जाल्यात तुमकां हांव शाबासकी पडयतां, अभिनंदन पडयतां. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव देव बरें करूं. परत येवच्या मंगळारा सांगाता मेळया आनी एकामेका खातीर मागया. निमाणें गीत आमी गावया. मोरिये हो गोळसिया तिका वर्निया गायांतीचें सोडून सर्गारास्ते बोरूं मोरिये हो गोळसिया हो गोळसिया मोरिये मोरिये हो गोळसिया हो गोळसिया मोरिये. मोगाळ पुता सोय अंगार मोरे आशीर्वाद मगेन गुरुसाचे कृपेने आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचे न्हू तुमी भक्ती का आमकां चड मोगाची. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागतात आनी असो आमच्या आनी तुमच्या मदें एक मोगाचो बांद आसा. फाटल्या जायत्या वर्सां सावन तुमी आमकां विविध रितींनी सहकार आनी पाठिंबो दिवन आसात. हर एक पटी मिसा उपरांत हांवें तुमचे लागीं कुमोक मागलेल्या वेळार इस्कोलाच्या बऱ्या वावरा खातीर तुमी जायतो वावर जायती कुमोक आमकां दिल्या, त्या पासत तुमकां आमी दिन वाचता. इस्कोलाचें काम हातीन धरलें तें जावनूच आसा, सारकें पंताक पावूंक ना, पूण कितें गरजेचें आसा तें आमी करून आसा. ह्या दिशेन जायत्या जाणांनी तुमकां तुमी आमकां कुमोक केल्या, आदार दिल्या आनी सांगात दिला, त्या पासत काळजांत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आणकी जायतो वावर करूंक बाकी आसा. तुमच्या उदारपणाच्या सहकार आनी कुमकेन तो पंता पावोवंक आमकां साध्य जाता. ह्या दिशेन तुली फुलाची पाकळी दिवन वरत्या मापान सहकार दिवंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. तुमी येदोळ दिल्ल्या सहकाराक, बरेपणाक आनी तुमच्या उपकारांक आमी ऋणी जावन आसा आनी खंडीत काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखल्या वावराक तसो सांगात पाठिंबो आमी आशयता. हांगासर दिल्ल्या एकावंट नंबराक तुमी आमकां कुमोक करयेत, तशेंच हांगासर दिल्ल्या फोन नंबराक फोन करून आमकां संपर्क करयेत. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा आनी खंडीत देव आमा हर एकल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. परत तुमकां देव बरें करूं. दिव्यवाणी.